तरणाटे यूथ पावर यूथ भायर सरता जेन्सी भायर सरता तेन्ना खंय तरी आख्खो सिस्टम हालता. Goa Day Today, your go-to for news across. सगळ्यांक मागीर मोगाचो येवकार. आतां एक पोस्ट पयलो जो फॉर्मर MP नरेंद्र सावलेकर हेजो तेणी आपल्या फेसबुकाचेर पोस्ट घातलेलो की जे आमचे तरणाटे आसात गोंयचे तरणाटे जे आमचे यूथ आसात तशेंच आमच्या भारत देशाचे तरणाटे यूथ जे काल जंतर मंतर दिल्ली ह्या प्रोटेस्टान जेंच्यांनी वांटेकार घेतलो ते आपल्या हक्काक लागून आपल्या संविधानाक लागून झगडटाले. कितें मागताले ते काय ते आपलो रायट मागताले. ते आपले संविधान पासून झगडटाले. आयज अशी परिस्थिती येयल्या आमच्या तरणाट्यांचेर आमच्या युथांचेर की आपलो हक्क मागपाक आपलो रायट मागपाक प्रोटेस्ट करचो पडटा. ते मागीर खंयच्याय गांवांनी आसूं खंयच्याय स्टेटांनी आसूं आख्ख्या भारत देशान प्रोटेस्ट चालू आसा. हे कोणाक लागून? कित्याक की आमचो हो गव्हर्मेंट फेलियर जाल्लो आसा. आयज ह्या आमच्या भारत देशान आमच्या कंट्रीन डेमोक्रेसी उरलेली ना. डेमोक्रेसीचो अंत करून उडयलेलो आसा. आयज असले स्टेटमेंट हे स्वता आपल्याक लिडर म्हणटात आनी आमचे जे गोंयचे तरणाटे आसात जे यूथ आसात जे आमचे फ्युचर आसात जे आमचे फुडले लिडर आसात जेंच्या हातांनी फुडें जे सरकार घडटले जे सरकार चलयतले आयज तेंचेर आनी तेंकां अशें नांव दिवप टर्मायट म्हणून. टर्मायट कोणाक म्हणटात? कित्याक लागून हेंकां जे आमचे काल आझाद मैदानाचेर व्हडा संख्येन कितल्या म्हाका दिसता मोर दॅन 1000 जे लोक येयलेले मोस्टली तरणाटे तेंकां खरेंच शाबासकी दिवपाची गरज आसा. आयज हे तरणाटे जागे जालेले आसा. हे तरणाटे आयज भायर सरलेले आसा आपल्या हक्काक लागून झगडपाक आपल्या न्यायाक लागून झगडपाक. जे संविधान आसा तेजे पासून ते झगडटात. आयज प्रत्येक गोंयान जो तरणाटो आसा आपले सगळे पॉलिटिकल हे वागणूक जावं तेंची पॉलिटिकल पार्टीचे कसलीय पार्टी आसूं ती ते सगळे भेदभाव सोडून सायडीक दवरून आयज गरज आसा आमचे दोळे उगडपाचे. आनी तें हे आमचे रूप आमी काल पळयलेले आसात आझाद मैदानाचेर कितलेच तरणाटे सगळे भायर सरलेले आनी ते फकत झगडटाले आपल्या हक्काक लागून. आयज ज्या प्रोटेस्टाक दिल्ली जो सर सोनम वांगचूक तो हंगर स्ट्रायकाचेर आसलो तेका कसो डिटेन केलो तेका कसो उखलून व्हेलो उबारून व्हेलो एक म्हणलेल्या भशेन शेमफूल एक्ट. आनी तेजे निशेध मारपाक हे सगळे तरणाटे आख्ख्या डिफरंट स्ट्रिटीनसून ते थंयसर येयल्ले. खूब दूख दिसता आयज पळोवन की तेंकां कशें मारले कशें तेंकां ब्रुटली तेंकां दाण्यानी मारलेले आसा. तेंची लाठी चार्ज केलेले आसा. धाकटे यूथ यंगस्टर 15-16 इयर्स चेडवां जी आयज ते परिस्थितीन ती आपलो जी बायट दिता ती आयज उलयतात आपले संविधान राखपाक आपले जे रायट्स आसा ते राखपाक आपले रायट्स ते मागतालीं. आयज तेंचेर कसो हो न्याय ह्या सरकारान केलेलो आसा प्रत्येक गोंयच्या जावं प्रत्येक भारत देशाच्या लोकांनी तो पळयलेलो आसा. आनी तेकाच लागून आयज ह्या मिडियाचेर आनी मिडियाचो पोस्ट जेन्ना आवट जालो थ्रू मिडिया वो एक MP फॉर्मर MP भारतीय जनता पार्टीचो तो आयज गोंयच्या तरणाट्यांक टर्मायट म्हणटा. ही खूब लजेची गजाल आसा. आनी असले लिडरांनी असले स्टेटमेंट दिवप आयज हेंच्यांनी
यंग यूथ आसा जे यंग ब्लड आसा तांकां मोटिवेट करपाक जाय आसलें, तांकां एनकरेज करपाक जाय आसलें. पूण ना, हे खंय तरी जेन्ना तरणाटे यूथ भायर सरता, जेन्सी भायर सरता तेन्ना खंय तरी आख्खो सिस्टम हालता, आख्खो सिस्टम चेंज जाता. आनी हे सिस्टम चेंज जावपाक जाय, सिस्टम चेंज करपाक जाय. तेका लागून प्रत्येक गोंयच्या युथांनी तशेंच आमच्या डिफरंट स्टेटाच्या युथांनी सगळ्यांनी भायर सरपाक जाय. कित्याक हें चड जालेलें आसा आनी जितकें आमी वयर रावतले तितलें आमकां सोंसचें पडटलें. तेका लागून आयज खंय तरी भायर सरपाक जाय आनी योग्य जो प्रोटेस्ट करचो पडटा आमच्या हक्काक लागून, आमच्या संविधाना पासत जे आमचे रायट्स आसा, जे आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान बरयलेले आसा ते आमकां मेळपाक लागून आयज प्रत्येक गोंयचो तरणाटो, गोंयचो यूथ जावं आख्ख्या भारत देशाचो यूथ मागता आपलो रायट, आपलो हक्क तो मेळपाक जाय म्हणून. आनी आयज आमच्या जे स्टुडंट्स आसात, जे आमचे यूथ आसात तांकां नांव पडटा टर्मायट्स. हें एक लजेची हें आनी ह्या असल्या लिडरांनी आमच्या स्टुडंट्सां कडेन, आमचे यूथ पावर, जे यूथ आसा, जे तरणाटे आसात तेंच्या कडेन आनी तेंच्या पासत कितें बरें करपाक जाय आसलें. पूण हेंच्यांनी कांय केलेलें ना. हेंच्यांनी जॉबाचे स्कॅम केलेले आसा, जॉबाक फटयले आसा, कामां धंद्यांक फटयले आसा. आमचे नोकऱ्यो आमच्या हातीन ना. आमच्या गोंयांत प्रॉपर एक मॅन्डेटरी ना की बाबा ह्या गोंयच्या तरणाट्याक आयज इतको शिकोवन पासून फाल्यां काम मेळटलें काय ना. हेंच्या कडेन प्रॉपर नंबर ना की कितके जाणांक कामाक लायल्या, कितके जाणांक कामाक लावंक ना. आयज यूथ गोंयची जी तरणाट्यांचो एक उलो आसा आनी जो उजवाड आसा तो खंय तरी भोगलेलो आसा. आनी तो एक उजवाड त्या लेवलाचेर पावलेलो आसा म्हणून हेंच्या खंय तरी दोळ्यान एक म्हणलेल्या भाशेन उज्याची किरणां पडलेली आसा. तेका लागून हेंच्या तोंडांसून असलीं उतरां भायर सरलेलीं अशें तरी आमकां दिसता. आनी असल्या लिडरांनी अपॉलॉजी मागपाची गरज आसा आमच्या स्टुडंट्सां कडेन, गोंयच्या तरणाट्यां कडेन, आख्ख्या भारत देशाच्या तरणाट्यां कडेन, युथा कडेन अपॉलॉजी मागपाची गरज आसा. कित्याक हेंच्यांनी अपॉलॉजी मागपाकूच जाय. आनी गोंयचे तरणाटे जे भायर सरल्यात आपल्या हक्काक लागून, जो आपलो आवाज खंय तरी लोकां मदीं आनी ह्या सरकाराच्या मदीं, सरकाराच्या कानान तशी तकलेन घालपाक हो आवाज फुडें वचपाक जाय. आनी आख्खे गोंयचे तरणाट्यांनी तशेंच आख्खे गोंयच्या लोकांनी ह्या यूथ मुवमेंटाक सपोर्ट करपाक जाय. आनी सगळे जाण मेळून हे जे आमचो फॉर्मर MP नरेश सावलेकर हेणें जो स्टेटमेंट हो पोस्ट घातला ते टर्मायट्स आनी हे कॉक्रोचीस हांकां येणाऱ्या इलेक्शनाक आपलो जागो दाखयतले म्हणून अशी आमची अपेक्षा आमी दवरतात. आनी ह्या तरणाट्यां कडेन मागता की तुमच्या भितर आमच्या भितर जे शिजलेलें आसा, आमचो हक्क आमकां मेळपाक जाय म्हणून तें तशेंच जितें दवरया जो मेरेन इलेक्शन जायना. जेन्ना इलेक्शनाचो टायम येतलो तेन्ना हेंचो जागो दिवचो आनी हेंकां जागो दाखोवचो म्हणून ही तुमच्या कडेन विनंती आसा. देव बरें करूं.